सेम ते कॉपरेटीव सोसायटी तुमकां मेळपाक इल्ले. हे दिवपाक लाय. कित्याक सेम रे? ते कॉपरेटीव सोसायटी वाले ते हेजे ते बंद केल्या ती. हय, म्हाका मेळपाक आयिल्लो तेंच्या कडेन. हांवें ऑलरेडी तांकां सांगलां, कॉपरेटीव रजिस्टरान आमच्या ज्यो क्वेरीज काडल्या ते रिगार्डींग that सोसायटीच्या संदर्भात, तितके पेपर तुमी सबमीट करा म्हणून सांगला. ते पेपर सबमीट केल्या उपरांत गव्हर्मेंट विचार करतलो. कित्याक करूं नासले काय? कित्याक करूं नासले काय तेंच्यांनी? आतां ते हांव कशें सांगतलो? 3 वर्सां तांकां नोटीस काडल्या आनी तांच्यांनी करूंक जाय. Sir, what is the advice to account holders now at the moment? म्हाजें म्हणणें आसा, तांच्यांनी जे सबमीट करूंक ना पळय न्हू, तांकां हांवें सांगल्या पेपर सबमीट करा म्हण. तांकां since from the October 2025 पयली नोटीस गेल्ली, दुसरी नोव्हेंबर 2025 नोटीस गेल्ली. Okay, then that issue has flag into our RBI state level committee आनी ते केल्या उपरांत आतां कित्याक करूंक ना तें हांव सांगूंक शकना, बट तांकां सांगलां हांवें, अर्जंटली तुमच्या कडेन सगळें आसत, तुमी फाल्यांच्या फाल्यां सबमीट करा, then the government will think. Okay, that is my म्हाजें इतकें सो म्हणणें. आतां जे डेपोजिटर आसा, तांकां कितें मेसेज बी? आत्ताच्या घडीक तरी let me verify the papers.